दोतोर आयज रगडा रिवर संदर्भात एक पेटिशन आशिल्लें तातूंत कमिटी एक हायकोर्टान कॉन्स्टिट्यूट केलें कितें जालें तातूंत डायरेक्टर ऑफ मायन्सान एक सादारणशे 1,64,00,000 सुमार रिकवरी मागिल्ली ज्या कोणी इलिगल सँड एक्सट्रॅक्शन केल्लें ताजे कडल्यान ती आतां रिकवरी सुरू आसा. त्या रिकवरीन ज्या मनशान कोणी इलिगल सँड एक्सट्रॅक्शन केलां ताज्यो प्रॉपर्टीज सोदून काडून ते अटॅच करून सेल करपाक अशें म्हणून एक ऑर्डर आसा हायकोर्टाची. त्या प्रमाणे आतां थोड्यो प्रॉपर्टीज ताज्यो अटॅच जाल्या. ताजी गाडी ताजे आनी स्कूटर ती अटॅच जावपाची आसा. तर आनीक ताजे कितें एसेट्स आसा जावं ताजे कडेन आनीक ताणें पयशे खंय डायवर्ट केल्या आनी कितें केलां जाल्यार तें पळोवपाक लागून हायकोर्टान एक कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केल्या. हे कमिटीन IGP आसतलो, कलेक्टर आसतलो, डायरेक्टर ऑफ मायन्स आसतलो आनी त्या प्रमाणे ही कमिटी इन्वेस्टिगेशन करून हायकोर्टाक रिपोर्ट दितली. 4 विका भितर रिपोर्ट दितले. तातूंत SP आसा? SP सावथूय आसा तातूंत. ओके. आनी ह्या संदर्भात चोरी बाकीचो विशय बीन हाताळटले ती कमिटी काय फक्त तेजी प्रॉपर्टीच्या संदर्भात? ना, ही एक म्हणजे हो विशय जातलो. तातूंत फुडें मागीर इलिगल रगाडा रिवर जी आसा पळय तातूंत जे इलिगल सँड एक्सट्रॅक्शन जाल्या त्या संबंदी हें कशें जालें आनी हातूंत कोण आनी इनवॉल्व बी आशिल्ले, पयशे कशे ताजे कडेन आयले इतले खर्च करपाक, इलिगल एक्टिविटीज करपाक, ह्या संबंदी एक रिपोर्ट त्याच रिपोर्टान म्हायती दिवपाक जाय म्हणून असो हायकोर्टाची ऑर्डर आसा. आतां केन्ना दवरल्या ती? 4 विका उपरांत दवरल्या.